बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. म्हज्या मोगाड भुरग्यांनो थोरणाट्यांनो माये मोगाचो येवकार तुमकां ह्या सकाळच्या मागण्यांत. My dear youngsters, my dear children, a warm welcome to each one of you to this morning time of prayer. The Lord loves children, the Lord loves youngsters, and He tells His disciples, let them come to me. जेजूक भुरग्यांचो तरणाट्यांचो खूब मोग आनी आपल्या शिसांक तो म्हणटा ह्या भुरग्यांक तरणाट्यांक मुजेशी येवंक दी. You have made time to be with the Lord. The Lord makes time to be with you. जेजू सांगता वेळ सारूंक तुमी तयार जाल्यात. जेजू तुमचे सांगता हो वेळ सारता. हाचो आख्खो दीस देवाच्या आदीन घालुया. घुडे म्हाका शिकोवप आसा, घुडे म्हाका वावर आसा, सगळें देवाच्या आदीन घालुया. देवाची मोजत मागुया, देवाचो आशिर्वाद मागुया. Let us surrender our day ahead in the hands of the Lord. Maybe I have studies to do. Maybe I have work to do. Let us put it all in the hands of the Lord and pray for His blessing. A little moment from now, Jesus in the most holy sacrament will be present at this altar. Let us revere Him. Let us adore Him. Let us praise Him. थोड्या वेळान जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसतलो. जेजू आमच्या सांगाता ह्या आल्तारार आसतलो जाल्यार ताका आमी वखाणुया, ताका आमी दिन वाचुया, ताची स्तुती आमी करुया. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. Let us once again sing in moments. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love you. Singing, I love you. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love you. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो तरणाट्यांनो इश्टांनो, शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण, जी कोण देवाचें उतर आयकतात आनी आपल्या जिवितांत ती पाळटात, ती म्हजी आवय, म्हजी भाव, म्हजी भयण. My dear friends, in the Gospels we hear Jesus speak about his mother, his brothers, his sisters, and he says, the one
who hears the word of God and keeps it or does it is my mother, is my brother, is my sister. Jesus wants us to be not just hearers of the word, but doers of the word. जेजूक नाका आमी फकत देवाचें उतर आयकल्ल्यार बरें, पूण जें देवाचें उतर आमी आयकता तें आमच्या जिवितांत जिवंक केरीत भाशेन जेजूक जाय. जाल्यार आज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें आयकुया आनी केरीत भाशेन तें आमी आमच्या जिविताक आपणावया. What God's word speaks to us this morning, let us listen to it and let us put it into practice in our own lives. For our reflection this morning, we have the verse from the Psalms, Psalm 85, verse 9. It says, "Surely his salvation is near to those who fear him, that his glory may dwell in our land." ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसांत वचतली. प्रितीच्या भाव भयणीनो, इस्रायल पोरजेचेर आमी नदर मारली जाल्यार तांच्या जिवितांत जायते फावटी तीं कोयदी कशीं जियेतालीं. If we look into the life of the Israelites, many years of their lives they lived as captives, be it in Egypt, be it in Babylon. इजिप्तान जावं, बाबिलोनीन जावं, दुसऱ्या देशांनी जावं, जायतीं काळां तीं कोयदी कशीं जियेलीं. आनी कोयदी कशीं जियेतना जायते त्रास कश्ट तांकां सोसूंक पडले. जायत्यो अडचण्यो तांच्या जिवितांत आयल्यो. They had to go through a lot of struggle, lot of suffering, lot of pain. And it is in this pain, in this suffering, that the Israelites call out to God. ह्या तांच्या कश्टांत तीं देवाक उलो करतात. देवाक उलो करून तांचे कश्ट लो करूंक तीं मागतात. आनी तांचो अनुभव असो जावन आसा आनी दे फील, दे एक्सपिरियन्स दीस, that the Lord that they are calling to always answers their prayer. They are confident. They have hope. They are confident that God will fulfill His promises. His promises of blessing His people. तांकां बरवसो आसा, तांकां खात्री आसा, हो देव आपली बासावणी पूर्ण करतलो. जी देवान तांकां आपल्या आशिर्वादान भरतलो म्हूण बासावणी दिल्या, ही बासावणी देव पूर्ण करून तांकां फावो करतलो. आनी देखून प्रितीच्या भावडीनो, हो आज जे आमी वाचलां देवाचें उतर स्तोत्रांत, हो बरोवणार अशें म्हणटा, ह्या लोकांक जीं कश्टातात, ह्या लोकांक जीं आतां कोयदी कशीं जियेतात तांकां बरयता आनी म्हणटा, भियेनाकात, देव आपली पदवी दाखोळ करतलो. Do not be afraid. Lord will intervene. तांचे कश्ट त्रास पयस करून तांच्या देसाक उदरगतीचे वाटेर तो घालतलो. He will take away the pain, the suffering and put their nation back on the road to prosperity. प्रितीच्या मोगाड इश्टानो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार जायते फावटी आमकां दिसता की जेन्ना आमी कश्टावता, जेन्ना आमकां त्रास येतात, घोड्या आमच्या वावराच्या जाग्यार, घोड्या आमच्या शिकपांत देवान घोड्या आमकां सोडला. देव हांव हे वेळार अणभवना. My dear youngsters, at times we might feel during our studies, during our work, when the pressures are high, when we are faced with struggles and difficulties, our God has abandoned us.
I do not feel His presence with me. The psalmist reminds us that the God who loves you will intervene. जो देव तुजो मोग करता तो तुज्या सांगाता आसा, खेरीत भाशेन तुजे जिविताची बदलणी करूंक तो वावुरतलो. कश्ट तुजे लो करूंक, कश्ट तुजे पयस करूंक तो वावुरतलो. आमच्यान केन्नाच देवा विणे जिवंक जायना. वी कॅनॉट लिव आवर लायफ सेपरेटेड फ्रॉम गॉड. जावं पातकाक लागून, जावं म्हज्याच घोडे दुसऱ्या जिविताक लागून जें हांव करतां, घोडे वावर इतलो आसा, देवाक म्हाका वेळ ना. हो आयचो देवाचें उतर आमकां उगडास करता. देवा विरेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. देवा विरेन म्हज्यान जिवंक जायना. विदाउट गॉड, separated from God, I cannot live. I cannot do anything. And so I need to cast out the demons of doubt, the demons of fear. आनी कितें भाशेन देव म्हज्या सांगाता आसा जाल्यार भिरांत हांवें पयस करूंक जाय. दुबाव हांवें पयस करूंक जाय. कित्याक हो देव जो म्हज्या सांगाता आसा तो म्हाका आपल्या आशिर्वादान भरता. म्हज्या जिविताचीं पावलां मारूंक तो म्हाका आदार करता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां भरवोसो दिता. देवाचें उतर आमकां खात्री दिता. आमचो देव आमचे पासत केरीत झुजता, आमचे पासत आमच्या मोगाक तो लासता. Our God fights for us. Our God is dying in love for us. He will intervene in our times of crisis. तो आमच्या जिविताची बदलणी करूंक वावुरतलो. आमी फकत ताका विस्वाशी रावंक गरज. आमी फकत ताचेर भरवोसो धरून रावंक गरज. All we need to do is be people of faith, be people willing to be hopeful that our God will make a difference. हे आमकां सगल्यांक फावो जाल्यार पुरो म्हूण आज ह्या मागण्याच्या वेळार त्या जेजू फुडें घालून आमी मागुया. केरीत भाशेन आमचे कश्ट, त्रास ह्या जिवितांत आमी सोंसतांव ते आमच्या देवा फुडें समर्पुया. देव आमच्या जिविताची बदलणी करतलो. ताचेर भावार धरून, भरवोसो धरून जिवया. आमेन. My dear youngsters, my dear friends in Christ, आमकां केरीत भाशेन देवाचें उतर आज भरवोसो दिता. आमच्या जिवितांत कसलेच अडचण्यो येवं, कसलेंच वायट आसूं, आमचो देव आमच्या जिविताची बदलणी करतलो.
ह्या बरवशान आमी जिवंक हाचें देवाचें उतर आमकां उलो करता जाल्यार Psalm 85 verse 9 कितें सांगता तें आमी आमच्या मनान दवरुया हे आयच्या दिसा हें देवाचें उतर आमी नियाळुया Surely his salvation is near to those who fear him, that his glory may dwell in our land. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसांत बोसतली ह्या देवाची भोक्ती आमी करुया ताचेर पातयेवन आमी जिवया ताच्या आशिर्वादान तोच देव आमकां भरतलो May we have a blessed day ahead, a day of surrender to the Lord, hoping in His promises and experiencing His blessings in our day-to-day activities. May Almighty God bless us, the Father and the Son, the Holy Spirit. Amen.